नमस्कार, हा विष्णू नार्वेकर आणि तुम्ही पळयतात माय गोवा नेटवर्क। आज पॅरिस ऑलिम्पिक खेळाचो 14वो दीस। कालचो दीस भारता खातीर 2 पदकां घेऊन आयलो। जेवलिन थ्रोत भारताचो स्टार एथलीट नीरज चोप्रान सिल्वर मेडल मेळयले। हे नीरजाचे दुसरे ऑलिम्पिक पदक। काश्या पदका खातीर जाल्ल्या खेळात भारताच्या दादल्यांच्या हॉकी पंगडान स्पेनाचेर 2-1 अशें जैत जोडले। भारताचे ऑलिम्पिक हॉकीतले 13वे पदक। या मॅची उपरांत भारताचो गोलकीपर पी.आर. श्रीजेश हाणें हॉकींतल्यान निवृत्तीची घोषणा केली। कुस्तीत दादल्याच्या 57 किलो फ्रीस्टाईल गटात अमन सेरावत हाणें सेमीफायनल मेरेन मजल मारली, मात सेमीफायनलीत ताका हार मेळ्ळी। आज अमन काश्या पदका खातीर आखाड्यात देंवतलो। कुस्तीच्या बायलांच्या 57 किलो फ्रीस्टाईल गटात अंशू मलिक राउंड ऑफ 16च्या खेळात हारली। आता पळोवया आज भारताचे खेळगडे खंयच्या खेळात मैदानात आसात ताचे वेळापत्रक। दनपारां 12:30 वरांचेर आदिती अशोक आनी दीक्षा डागर बायलांच्या गोल्फ इंडिव्हिज्युअल स्ट्रोक प्लेचे सर्तीच्या 3ऱ्या दिसाच्या खेळाक सुरवात करतली। 2 दिसाच्या खेळा उपरांत आदिती आनी दीक्षा 14व्या सुवातेचेर टाय आसा। एथलेटिक्सात दनपारां 2:10 भारतीय पंगड बायलांच्या 4x400 मीटर धांवपाचे रिले सर्तीच्या पयल्या फेरयेत वांटेकार जातलो। 2:35 दादल्याचो पंगड 4x400 मीटर धांवपाचे रिले सर्तीच्या पयल्या फेरयेत धांवतलो। रातच्या 1:15 अमन सेरावत काश्या पदका खातीर आखाड्यात देंवतलो। आमी आमच्या खेळगड्यांक चीयर करूया आनी तांकां पदक मेळूं ही आस्त बाळगुया।